तेणी नेगेटिव्ह वागप ना. दोतोरान म्हणटा ते पॉझिटिव्ह आसपाक जाय. त्याची वृत्ती सांगता तो कसो तो. आणि त्याच्या खातीर आम्ही डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान पळयला, त्यांनी टेबलां धाडयता आसतना पळयला. अरे तूच मायनीवाल्या कडल्यान पयशे हाडटा, तूच सगळे त्यांच्या कडल्यान तू सगळे त्याचो फायदो घेता आणि तूच टेबला टेबला हे तुमचो न्याय हो लोकांक दाखोवपाक तू नौटंके करता, नाटकां करता. तू ही नाटकां आतां बंद करपाक जाय. दिवचलच्या लोकांनीच न्ही, सबंद गोंयच्या लोकांनी तेंची नाटकां पळयल्ली आसा आणि ते कितें नौटंकी करता पळय, जे सबंद म्हणजे दिवचलकारांक अशें सांगपाची गरज ना. लोकांनी आतां म्हणजे तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सगळ्यो खबरी कळटा, पण गोंयकारांक न्ही आनी सबंद गोंयकारांकूय कळले आसा, तेचे नातेवाईकांकय कळले आसा. ते लोक आतां कितें म्हणपाचें ताका म्हणटा ते लोक म्हणजे हांगासर तो त्यांनी बोवाळ घातलो पळय, त्याच्या वयल्यान तेची कितें अक्कल आसा पळय आमदाराची ती कळली आसा लोकांक सगळ्यांक. आनी तेणी कितलोय जरी बोवाळ घातलो न्ही ते शक्य ना. लोक सगळे लाटम बार्शातले सगळे लोक आणि दिवचलचे लोक आतां भिवून आसा, भिवून म्हणून लोक खूब कडेन दाखोवन दिना. पूण काही मोजके आसतले आमच्या सारके तेच बिनधास्त सामके तेच्या विरुद्ध उलोवपाक तयार आसता. पूण बरेचशे लोक आसा तेच्या विरोधान आसा. तेणी आतां पयशे मोडपाची हे करता म्हणून हांव सांगता, पयशे घेया म्हणून सांगला आमी आमच्या लोकांक. पयशे घेया, तेजे कडेन पयशे पुसता खंय. ताका दिसता की एक गुणो दवरून सुद्दां आपूण निवडून हाडूंक शकता. म्हणजे गुणो दवरून निवडून हाडपी लोक बाकीचे तेच्या वांगडा गुणे आसतले हे लक्षात दवरपाची गरज आसा. बरे लोक ह्या गुण्याक निवडून हाडपाक शकना. आणि गुण्याक म्हणजे तूं केन्नाय सांगतलो आनी पयशा खातीर लालशेन वचपी लोक खूब. हांव परत सांगता की दिवचलचे आणि लाटम बार्शेचे लोक आसा पळय, जावं ते ग्रामीण भागातले आसूं, ते गरीब आसूं, ते प्रामाणीक स्वाभिमानी दिवचलकार हो शब्द आमी गोंयांत पयले आणि हो स्वाभिमानी आमचे दिवचलकार, स्वाभिमानी लाटम बार्शेचे लोक कशेच वगी रावचे ना. तेका हे फळीभूत हे शिकयतले. त्याच्या खातीर सबंद जनतेक लाटम बार्शेचे म्हजो विनंती आसा की तेंच्यांनी आमच्या बरोबर रावचे. तांकां फूल फ्रीडम दिता. फूल फ्रीडम म्हणजे आयज उलोवपाक फ्रीडम मेळपाक जाय, काम करपाक फ्रीडम वचपाक जाय. अरे कोणाच्या लग्नाक गेलो जाल्यार तापोवणी अशा प्रकारचे काम केला. अशा प्रकारचे अजून पर्यंत खंयच्याच आमदारान दिवचल्यान काम करूंक ना. इतल्या प्रकारचे वायट घृणास्पद तेंच्यांनी काम केला. आनीकय तेंचो खंय खंय लक्ष आसा पळय तोय तुमकां सांगतलो. खंयची महिला मंडळां ती शिवजयंतीक नाचयता, खंयचे आनी कितें नाचयता पळय आनी तेचो फंड खंयच्यान मेळटा पळय ते सगळे डिटेल तुमकां आमी सांगतले. हेच्या खातीर दिवचलकारांनी आसूं किंवा लाटम बार्शेच्या लोकांनी इतलेंच करचें की आमच्या बरोबर रावचें आणि प्रामाणीक आमचो मेघश्याम रावत. खूब जाण म्हणटाले आतां तेंची हे येतले कितें व्हिडिओ येतले नाल्यार रिलां येतली तलवारी मेघश्यामाची तलवारी आतां आमी मॅन केल्यो. तलवारी आमकां काडपाकय कळटा आणि मॅन करपाकय कळटा. आमी सगळे बरोबर आसा. ग्रामीण भागातली जनता सगळे आमी बरोबर आसा. आमी तशें आतां कोणाकच आयकचे ना. आमी लोकांचे आयकतले आणि लोक आमच्या बरोबर आसा. हेच्या खातीर आमी लोकांक इतलीच विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी आमच्या बरोबर रावचे आणि मेघश्याम रावताक बहुमतान मॅक्झिमम वोट्सांनी तुमी सगळ्यांनी निवडून हाडचो इतलेच तुमच्या कडेन विनंती करता आणि हांगाच सांगता. ते कोणाक गिरण दिली हे असे सगळे प्रोग्राम ह्या सगळे असे प्रोग्राम करप ताका बायलांक नाचवप काय कितें हे लोकांनी आमच्या मतदारसंघातल्या बायलांनी समजपाचें. हो मनीस फक्त तोंडानच म्हणना बायलांक नाचो, हो कृतीनय तसोच आसा. हे तुमकां खबर आसा. डिटेलान काय सांगपाची गरज ना. ह्या मनशाक हो जो शब्द तेणी बायलां वापरला एकदम वायट वापरला. हेका आपल्या भावा, आपल्या भयणी बद्दल, आपल्या भावजयां बद्दल, आवय बद्दल, आपल्या भुरग्या चली भुरग्या बद्दल कांयच मान आनी रिस्पेक्ट ना. म्हाका दिसता राजकारण खंय पावूं पण असले वायट शब्द बायलांक म्हणपाचे न्हू. आनी हो जो शब्द म्हाका आमच्या बायलांनीच कोणी व्हिडिओ करून सांगला. ती म्हणटाली आमी वचून ताका विचारता, ताच्या घरार आमी 1000 बायलां वयता आनी ताका विचारता म्हणून सांगताली. हांव म्हटलें अशें कांय करपाची गरज ना. तो म्हणटा की आमकां 10 घरांनी कितें केलें रिफ्यूज केलें. ही तेची स्वप्नां तो पळयता. म्हाका दिसता आमकां एकाय घरान कोणी करूंक ना. उलट तेचे कितकेशेच कार्यकर्ते आमकां जॉयन जाले. फाल्यांय कितकेशे कार्यकर्ते आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष येतलो दामू नायक आनी कितकेशेच कार्यकर्ते खदे कार्यकर्ते तेचे म्हाज्या वांगडा आतां आसात. आनी ते म्हाका सांगतात की दोतोर फाटले फावटी तो एसेंब्ली ऑफिसर ते नसले ह्याच गांवांतले आसतलोय तो आसा रे विशाल परब पळय तोच सांगता की आमकां तुजी गाडी हाडाय गाडी फोड बी होच लिडर सांगपी खंय. बरोबर मरे विशाल. होच लिडर सांगपी. सो तेच कार्यक्रम सांगता आमकां सदांच वायट शिकयला आनी थोड्या वायट शिकोवन आज तेंची 45 वर्सां गेल्ली आसा. म्हणून म्हाका उलोवपाक गेल्यार खूब उलोवं येता.
हो जो लिडर असा हो गाडी खंयची घेऊन भोवता, कोणाची गाडी घेऊन भोवता, खंयचे पेट्रोल वापरता, किती त्या ऑर्गनायझेशनाची वाट लायला, ही सगळी हांव वाडू येता. पण इतक्या लो तर माझ्या तोंडांतल्यान इतलो वायट शब्द येवप म्हाका काडपाक सुद्दां हे कितकीशेच म्हणजे आता 3.5 वर्सां लागले हे शब्द काडपाक, खूप काडूं येता. पण तेचेर कांयच ना काडना. हांव इतकेंच सांगता की बिचोलीचो विकास कोणूच आडाव शकना. सगळ्यांची जी कामां आसात तुम्हीच जर आज पत्रकार वचून पळयात, रस्ते कशे जाल्ले आसात, प्रत्येक रस्त्याक लायट आसा, लाटंबरचे इंडस्ट्री फक्त रस्तो असलो. आज आमी रस्तो वायडनींग केला, लायट दिला, उदक दिला, 40 लोकांक ऑलरेडी प्लॉट दिला. आता ह्या ऑपोजिशनाक कितें कितें तरी स्वप्नांतले विचार येता, गुणो दवरल्या म्हणून अशें कितें कितें म्हणजे तो प्रत्येक फावटी पयशा जाल्यार नवे काडटा. म्हणजे इतके नवे काडटा, इतके निलवळ. तो म्हज्या आईच्या बापायचेर म्हज्या क्लिनिकाचेर सुद्दां गेलो. पण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा विजन हॉस्पिटल देवाच्या वेळार फूल चलता. हें हांव सांगची गरज ना. तुम्ही कितके फावटी गेल्यार तुमकां कार्ड मेळना, म्हाका फोन करचे. म्हजो लोकांक अपॉयंटमेंट मेळना. आज कॅम्पेनिंगाक हांव सबंद दीस भोंवता, पूण सकाळची म्हाका ऑपरेशना करता फक्त लोकांच्या प्रेमापोटी. थंय काय हांव जोडपाक आनी हे न्ही, जोडपाचें हे सेकंडरी, लोक रावतात थिसर म्हणून. अशें कितलेशेच केले. म्हणजे ह्या लोकांचे ज्यांची निश्ठा खिच्या पार्टीचेर ना, ज्यांची आयडियोलॉजी ना, जे कांयच खरें उलयना, हांव तर रिक्वेस्ट करता ह्याच्या फुडें बाबा तूं उलोवं नाका. लोक तुज्या शब्दाचेर विश्वास दवरूचे ना. आनी ते कोण तुज्या बरोबर आसात थोडे न्हू जे ते म्हणजे, आनी हल्ली तो उलयना, कोणाक तरी फुडें काडून उलोवंक लायता. हे गांवांतले 4-5 जाण धरल्यात शहरांतले, ते रावचे ना. आनी मागीर तुका खूब त्रास जातले. इतलेच खबर आसा म्हाका म्हज्या कामाचेर विश्वास आसा, म्हज्या ह्या सगळ्या म्हज्या ज्या सपोर्टरांचेर म्हाका विश्वास आसा. आनी तेच म्हाका फुडें व्हरतले इतली म्हाका गॅरंटी आसा. तुम्ही सगळे रिपोर्टर हांगा आयल्या बद्दल मना पासून धन्यवाद तुमकां देव. तुम्ही पळयतात GNH.